एक दुःखद घडणुकेत फोंड्या बेळगांव राष्ट्रीय महामार्गाचेर धारवानवाड्याच्या पेटके हांगा साकोडेचो रावपी आनी मुळात वाडीवाडा बेतकी प्रियोळचो 55 वर्सां पिरायेचो दुचाकी रायडर गुरदास वाडकर हांकां कंटेनर पडून मरण आयलें। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पीडित आपल्या मोटरसायकलीन मुळगांव पेटके वतालो जाल्यार नागालँडांतलो ट्रक उसगांव कडेन वतालो। दोनूय गाडयो एकाच दिकेन वताल्यो, पूण वाटेर फाटल्यान येवपी ट्रकान मोटरसायकल चलोवप्याक धक्को दिलो आनी ट्रकाची चाकां ताचेर गेल्ल्यान ताका मरण आयलें। अपघाता उपरांत फोंड्याचे पुलीस थंय पावले। एक्झॅक्टली धारवाडा पेटके हांगासर आसा। तुका आतां खबर आसा की हांगासर पेटक्यान म्हणटालो एक तो एक्सिडेंटल झोन जाल्लो आसा, कारण हांगासर कितलेशेच अशे एक्सिडेंट जायत आसा आनी घडत आसा। कारण कितें जाता, हांगासर दोनूय सायडीच्यान पळोवंक वचत जाल्यार संगेन येता आसतना एक रोड मातसो व्हडलो आसा, ब्रॉड आसा, आनी मागीर ते सकयल जेन्ना टर्न जाता तो सामको नॅरो रोड आसा। तशेंच धारवाडाच्यान येता आसतना परत ते पेट्रोल पंप काडल्या नंतर मागीर सगळो तो नॅरो रोड जाता आनी जेन्ना हे व्हडले कंटेनर येता तांचो कंट्रोल लॉस जाता आनी कांय कळना। आनी जे बारीक सारीक जे टू व्हिलर बी येता पळय न्ही, तांकां कंट्रोलान कितें लागलें म्हणून कांयच कळना, फटक करून जाता आनी हें जाता। आतां पळय एक्सिडेंट जाता गुरदास वाडकर भुरगो हें जाल्यार वयस्कर मनीस आसा, जवळ जवळ ताका 3 भुरगीं आसा। 3 भुरगीं आसा, तो आपल्या चलयेचें कितें तरी लग्न कितें ठरोवपाक भावाक कितें सांगपाक लागून वयतालो आनी तेजेर इतली दुख्खद घटना जाली, सामकी आयकून जर तुका शॉक जालें। कितें न्यूजरान तेन्ना सांगलें तो इतके असो वयतालो म्हणून सांगलें आसा आनी गाडी फाटल्या टायरा पण पळोवन तो सामको स्मॅश जाल्लो आसा। थळाव्यांचें म्हणणें की हो रस्तो अरुंद आशिल्ल्यान चडशे मोठे कंटेनर मोठी वाहनाची रहदारी आशिल्ल्यान तांचो कंट्रोल वता आनी दुचाकी सारकिले ताका बळी पडटात। स्ट्रीट लायट नाशिल्ल्यान सबंद रस्त्याक काळोख आसता। हाचेर सरकारान बेगिनांतल्या बेगीन तजवीज करची आनी रस्तो अरुंद करपाची मागणी केल्या। आनी हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की हो तुमी रोड पळय कितें अर्दकुटो दवरला, जो वायंडींग करपाचो आसा तो मातसो बेगीन करचो, कारण हो रोड आसा पळय तो एकदम नॅरो रोड आसा आनी हो नॅशनल हायवे जाल्ल्या कारणान गाडी इतली स्पिडीन येता, कोणाचो कंट्रोल लॉस जाता। आनी हे सायडीच्यान सगळे जे पब्लीक कॅरियर आसा, जे ट्रान्सपोर्टेशन आसा, हेवी व्हेकल येता, हेवी व्हेकल बारकेली जी टू व्हिलर बी आसा तांकां ते कांयच कळना, मारीत जाल्यार सामकेच टू व्हिलर सामके मारपाची अशीच परिस्थिती आसा। तर गोवोरमेंटा कडेन नॅशनल हायवे कडेन रिक्वेस्ट करता की हो पळय इल्लोसो पॅच आसा तो संजीवनीच्या पेटक्यान संजीवनीच्या थंयसर संजीवनी टू धारवाड चैतन्य पेट्रोल पंपा कडेन आसा, तो नॅरो रोड आसा, तो मातसो बेगीनच्या बेगीन वायंडींग करचें। दोनूय सायडीच्यान ते मातशे शार्प टर्न आसा, ते मातशे टर्न काडचे जाल्यार हे जातलें तरी। आनी दुसरें सांगपाचें म्हटल्यार हे हायवेला लायटींग म्हणटा तें कांयच ना, स्ट्रीट लायट म्हणटा तें कांयच ना, इतलो काळोख आसा हांगासर की केन्ना कितें जालें फाल्यां कोणी आपटून हें जालें तो कळसो सुद्दां ना, कित्याक खंय पडून कोणी कितें केलां तर। ताका लागून गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करता हांगासर लायटीकाची अरेंजमेंट करचो, तशेंच हांगा बेगीनच्या बेगीन हांगा रोड वायंडिंगाचें हें घेवचें, कारण दुसरो असो इन्सिडंट जावचो न्ही अशें म्हणून कळकळीची विनंती हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता।